नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे सगळ्यांचे स्वागत। रामा काणकोणकर हांचेर हल्लो घडोवन हाडपी तो सूत्रधार कोण? आज दिसभरात ह्याच गजालीची चर्चा आशिल्ली। रामा काणकोणकर हांचेर ज्या पद्धतीन काल करंजाळे हांगा हल्लो जालो, ज्या पद्धतीन तांकां जिवे मारपाचो यत्न जालो, ते मारपी हे 5-6 जाण हे अशेच गांवांतले अशे भाजप गुंड पुंड अशे भुरगे ते मारले। तांणी आपले कितें करपाचो कार्यक्रम केलो, ताचो व्हिडिओ केलो आनी तांणी तो व्हिडिओ कोणा तरी धाडलो। आतां हो व्हिडिओ त्या भुरग्यांनी कोणाक धाडलो, त्या गुंडांनी कोणाक धाडलो? खुबश्या जाणांचें अशें म्हणणें आसा की जाणें तो हल्लो घडोवन हाडला ताका तो व्हिडिओ गेला। तो पुलिसांचें पयलें काम कितें? तो व्हिडिओ कोणाक धाडलो, तो सूत्रधार कोण हाचो शोध घेवपाचो। पूण पुलिसांनी तें आतां मेरेन केलां काय कितें? लोकांक प्रश्न आसा। रामा काणकोणकर हांचेर हल्लो जाला त्या विशीं लोकांच्या मनांत वेगवेगळे तरेचे शंका आसा। खुबश्या जाणांचें अशें म्हणणें आसा की रामा काणकोणकर हांचेर जो हल्लो घडोवन हाडला ताचे फाटल्यान राजकीय काही व्यक्ती आसा, काही अंडरवर्ल्डाचे लोक आसा, काही बिल्डर्स लॉबी आसा आनी अशेच जांचे हित संबंध जांचे खंय तरी दुखावल्या अशे लोक आसा। आज दिसभरान ही चर्चा आशिल्ली। खुबशे जे आज जमले पणजेंत ते पयलीं GMCन जमले आनी रामा काणकोणकर हांकां धीर दिवपाचो यत्न केलो आनी तांकां सांगलें की तुमी भिवू नाका, तुमी एकटे ना, आमी सगळे तुमचे बरोबर आसा। पयलीं जे गेले ते गोविंद गावडे आशिल्ले आजच्या दिसा। गोविंद गावडे आनी तांकां सांगलें की भिवू नाका रामा, आमी सगळे मेळून ही लढाई लढुया। ते उपरांत गेले विजय सरदेसाय, जे गोवा फॉरवर्डाचे नेते आसा आनी फातोर्डेचे आमदार आसा। तांणी हाका धीर दितना, रामा काणकोणकराक धीर दितना सांगलें की जाणें हें कितें कितें घडोवन हाडलां ताचो शोध घेवपाची आमी मागणी करतले, आमी तुज्या फाटल्यान आसा। प्रसंगी कितेंय आमकां खंयच्याय हाचेर वचचें पडलें जाल्यार जाता, आमी तें करतले, तूं भिवू नाका। मागीर GMC कडेन खूब गर्दी वाडपाक लागली आनी लोक जमपाक लागले, ST बांधव जमपाक लागले। प्रकाश वेळीपा सारके, गोविंद शिरोडकरा सारके आनी बाकीचे जे कोण कोण आसा तांचे समाजाचे खुबशे जाण, विश्वास गावडे अशे सगळे जमपाक लागले आनी ताणें सांगलें की हो जो प्रकार जाला हो रामा काणकोणकराचेर हल्लो न्ही, जाल्यार हो हल्लो समस्त गोंयकारांचेर हल्लो जाला। जे लोक अन्याया विरुद्ध आवाज उठयता तांचेर हो हल्लो, हो गोंयच्या भुमीचेर हल्लो आनी ताका लागून आमी आतां सगळे एकठांय येवपाची गरज आसा। GMC कडेन जेन्ना सगळे लोक जमताले उपरांत सगळ्यांनी थारायलें की पणजे वचपाचें, आझाद मैदानाचेर आमी आंदोलन करपाक जाय, थंय जमपाक जाय आनी फुडली जी रणनिती आसा ती थंय थारावपाक जाय। आनी फुडें मागीर आझाद मैदानाचेर खुबशे जाण जमले। विजय सरदेसाय आलेमांव, विजय सरदेसाय, दोतोर कार्लोस परेरा, सुनील कौठणकर, बाकीच्या पक्षाचे सगळे नेते थंय जमपाक लागले आनी हळू आंदोलनाक एक शेप येवपाक लागलो की आंदोलन आतां कशें करप। विजय सरदेसाय आनी बाकीच्यांनी सांगलें की आमी आतां मार्च करपाचो सिटींत, आमी सिटींत या, आमी सिटींतल्यान हो मोर्चा काडुया। मागीर तो सिटींतल्यान मोर्चा सुरू जालो। तो मोर्चा हो दयानंद बांदोडकर मार्गाचेर पावलो आनी थंय लोकांनी रस्त्यार थपकल मारली, रस्तो ब्लॉक जावपाक लागलो, ट्रॅफिक आडावली आनी उपरांत बरोच वेळ म्हणजे म्हाका दिसता कितले तरी वरां की पणजेच्या वाहतुकीचेर ताचो गंभीर परिणाम जाल्लो दिसपाक मेळ्ळो। सगळ्यांची थंय भाशणां जालीं, सगळे जाण थंय उलयताले, पुलीस येवन तांकां उठपाची थंय आग्रह करताले, पूण लोक आयकनाशिल्ले। लोकांक रामाचेर जाल्ल्या हल्ल्याचो खूब राग आशिल्लो। गोंयकार ह्या विशया वयल्यान खूब दुखावल्या हें थंय दिसतालें सगळें। आनी जो तो म्हणटालो की रामाचेर जें कितें जालां तें खूब वायट जालां, रामाच्या आंगार जे वळ उठल्या, रामाच्या आंगाचेर जे चेहऱ्याचेर जे ताचेर बुटी मारल्या आनी बाकीचे जो ताचे ज्या पद्दतीन ताची अवहेलना करपाचो जो यत्न जालो तो समस्त गोंयकाराची अवहेलना करपाचो यत्न आशिल्लो। ह्या तिडकीन मागीर सगळे उठून मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्या कडेन तांणी आपली चाल केली। मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्या कडेन जेन्ना ते गेले थंय पुलिसांनी आडायले लोकांक। मुख्यमंत्री आसा काय ना हाजे वयल्यान बरोच काळ चर्चा चालू आशिल्ली।
निमणे मुख्यमंत्र्यांनी तांकां येवपाचें, बंगल्यार येवपाचें निमंत्रण दिलें. ते गेले. थंय जे कांय डिमांड जी चर्चा जाली ताची पयली चर्चा आशिल्ली की रामा काणकोणकर हाचेर हल्लो करपा खातीर ज्या सुत्रधारान सगळी भुमिका बजायल्या तो सुत्रधार कोण हाची चवकशी जावपाक जाय. आयतार मेरेन जर आमकां जर ते कळ्ळें ना जाल्यार आमी परत आंदोलन करतले, हो पयलो डिमांड आशिल्लो. आनी त्या प्रमाण मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें आमी आयतार मेरेन सुत्रधाराक सोदून काडटा, तो कोणूय आसूं आमी ताका सगळ्या मुखार हाडटले. दुसरो डिमांड आशिल्लो SIT ताचेर स्थापन करपाची ह्या विशया वयल्यान. SITचो जो विशय आशिल्लो तो मुख्यमंत्र्यांनी सांगलो ताचेर आमी मागीर पळोवया. पूण उपरांतचो आनी एक जो विशय आशिल्लो की रामा काणकोणकराच्या बाबतींत जें कितें घडलां थंय ताका जे कलम सेक्शन लागतले ते 307 लागतले, म्हणजे अटेम्प्ट टू मर्डर ते लायतले आनी तशी आमी केस फायल करतले. अशे खुबशे डिमांड जे फुडें आयले ते डिमांड मुख्यमंत्र्यांनी ह्या टायमार मान्य केले. जाणें हो हल्लो घडोवन हाडला तांकां NSA लावपाची, म्हणजे राष्ट्रीय सुरक्षा कायदो तो लावपाचो आनी तडीपार करपाचें तांकां हांगच्यान तांकां दवरप ना अशे तरेचे डिमांड आशिल्ले आनी मुख्यमंत्र्यांनी तेय मान्य केले. सो एकूण जी चर्चा आशिल्ली तांचें म्हणणें उपरांत प्रेसाक ब्रीफ केलें विजय सरदेसाय आनी युरी आलेमाव आनी तांणी सांगलें की आमी जें कितें सांगलां तें मुख्यमंत्र्यान मान्य केलां. पूण समजा जर ते डिमांड जाले ना, परत सुत्रधार जर सापडलो ना जाल्यार आमी परत आंदोलन करतले. हो एकूण आंदोलनाचो उपरांत जें कितें जालें आनी ताची जी जे सोंपपाच्या टायमार म्हणजे तें आंदोलन जेन्ना ताणें फाटल्यान घेतलें तेन्नाची परिस्थिती. पूण एकूण आज पणजेंत ज्या पद्दतीन लोक ज्या तिडकीन ज्या आवेशान लोक पणजेंत जमले ते पळयले जाल्यार म्हाका दिसता की सरकारान आतां खंय तरी सावध जावपाची, जागे जावपाची वेळ आयल्या. लोकांक गृहीत धरून जेन्ना शासन चलता तेन्ना केन्ना नाल्यार केन्ना लोकांच्या भावनांचो विस्फोट जाता आनी लोक रस्त्यार देंवता. आनी जेन्ना लोक अन्यायाच्या विरोधान रस्त्यार देंवता तेन्ना ताचे परिणाम केन्नाच सादे नासता, ते कठीण आसता आनी ते सरकाराक भोगचे पडटा. आयज लोकांच्या तोंडांत सरकाराच्या विरोधांत खूब वायट हें आशिल्लें. लोक सरकाराचेर कितले नाराज आसा ते आजच्या मोर्चाच्या वेळार दिसून आयले. प्रत्येकाचें म्हणणें आसा की सरकार हो गंभीर ना, सर्वसामान्य मनशाक सुरक्षा दिवपाक सरकार कमी पडटा. सरकारान जेन्ना अश्यो तक्रारी सरकारा कडेन येता त्या तक्रारी कडेन म्हणजे जमीन ग्रॅब करपाचे, गुंडगिरीचे प्रकार, मागीर खंडणीचे प्रकार किंवा बाकीचे सगळे जे प्रकार आसा त्या वेळार जेन्ना जेन्ना लोक तक्रारी करता तेन्ना सरकार ताचे कडेन पूर्ण दुर्लक्ष करता आनी ताचे परिणाम मागीर अशें जाता. रामा काणकोणकरा सारक्याचेर हल्लो जाता. कारण एकदां रामा काणकोणकराचेर जाल्लो हो तिसरो हल्लो. ह्या पयलीं जेन्ना 2दा ताचेर हल्लो जालो तेन्ना पुलिसांनी ते अजिबात गांभिर्यान घेतलें ना. लोकांची अशी समजूत जाली की ह्या फाटल्यान कोण तरी राजकारणी आसा जो त्या हल्लेखोरांक आपलो पाठिंबा दिता, की हल्लेखोरांक तो प्रोटेक्शन दिता अशें लोकांची एकूण एक समज ह्या सगळ्या हातूंतल्यान जाल्लो. तो एक राग आशिल्लो. ते लोकांनी आज आपले जशें जशें जमता, जशें जशें तांकां उलोवंक शक्य आसा तशें ते पद्दतीन ते उलयले. एकूण सगळो राग आशिल्लो. राग सरकाराचेर आशिल्लोच, पूण सरकारांतल्या मंत्र्यांचेर, सरकारांतले जे कोण अधिकारी आसा ते मागीर DGP आसूं किंवा आनी कोणी आसूं, SP आसूं, तांचेरय राग आशिल्लो. कारण एक्शन जायना ताका लागून लोकांच्यो जे भावनांचो जी कदर, लोकांच्या तक्रारीची जी कदर जावपाक जाय ती जायना आनी परिस्थिती हाताभायर वता. रामा सारक्या एका समाजसेवकाक, एक एक्टिविस्ट, ताका नशीब अशें की कोणें तरी सांगलें, म्हणजे अमित पालेकर जेन्ना उलयतालो तेन्ना ताणें सांगलें की जर तांणी ठरयलें ताका जितो मारपाचो जाल्यार ते ताका जितो मारपाक शकताले. पूण कदाचित ताका वॉर्निंग दिवपा खातीर तांणी कालचो तो सगळो प्रकार केला. पूण इतल्याचेर ते थांबचे ना. जर गोश्टी अश्योच गेल्यो जाल्यार खून पडटले आनी लोकांक आपलो जीव वगडावचो पडटलो. जे लोक विरोध करता, जे लोक आवाज उठयता ते गोंया खातीरच आवाज उठयता. गोंय आज जे हाताभायर वचपाक लागलां गोंयकाराच्या हातांतल्यान, तें ताची दुख्ख लोकांक खूब आसा, ताची चिंता लोकांक आसा, ताची काळजी लोकांक आसा. पूण सरकाराक ताची कितली काळजी आसा हो प्रश्न लोकांच्या मनांत आसा. सरकार ताजे जे उत्तर दिवपाक जाय की लोकांक एक जे बाबा आमी
एक्शन घेतले, तुमचे आयकतले, आमी गोंय बरे तरेन फुडें व्हरतले हे जे आश्वासन जाय ते सरकारा कडल्यान लोकांक अजिबात मेळना. चड करून राजकारणी लोक आनी गुन्हेगार हाचे जे साटेलोटे आसा ते लोकांक त्रास करता. ताजेरय आज खूब लोकांनी आपली नाराजी व्यक्त केली. गुन्हेगार आनी राजकारणी हांचे जेन्ना गुन्हेगारांक धरता तेन्ना कोण तरी राजकारणी मदीं पडटा, ताका प्रोटेक्शन तो राजकारणी दिता. जाचेर अन्याय जाला ताका त्या सगळ्या हातूंतल्यान ताचेर अन्याय जाता. ह्या पयलीं समाज कार्यकर्तो विलास मेतेरा सारको जाचो सालय आराडी हांगा पेट्रोल ओतून ताचे गाडयेन आसतना ताका उजो लायलो आनी तो तातूंत बिचारो मरून गेलो. तोय आवाज उठयतालो, तो अन्यायाच्या विरुद्ध आवाज उठयतालो. पण ते कोण, तांचे कितें जालें मागीर? जे हल्लेखोर आशिल्ले ते कोण? लोकांचें म्हणणें की खरो गुन्हेगार लोकां मुखार आयलोच ना, ताका सगळे तरेचें प्रोटेक्शन मेळ्ळां. तो खरो गुन्हेगार कोण? लोक आपले परेन अंदाज व्यक्त करता आनी अंदाज लायता. राजकारण हें सदांच लोकांच्या हिता खातीर आसपाक जाय. राजकारण जेन्ना आपल्या स्वताच्या हिता खातीर जेन्ना राजकारकर्ते वापरता तेन्ना परिस्थिती ही अशीच सर्वसामान्याचेर अन्याय करपाचीच परिस्थिती निर्माण जाता. देशांत खूब कडेन सद्या जें वातावरण आसा, लोक ज्या पद्दतीन रस्त्यार येता, लोक ज्या पद्दतीन आंदोलनां करता, लोक ज्या पद्दतीन आक्रमक जाता, ती परिस्थिती गोंयांत येवची न्ही अशें खुबशे जाणांक दिसता. पूण आजच्या आंदोलनाची जर परिस्थिती पळयली आनी लोकभावना ज्यो पळयल्यो, आंदोलनांत सहभागी जाल्ल्या लोकांची जर रिएक्शनां पळयलीं जाल्यार तो दीस खूब पयस आसा अशें दिसना. सरकारान जर लोकांची भावना वळखून घेतल्यो ना जाल्यार तो दीस सुद्दां खूब लागीं आसा अशें एकूण आजच्या ह्या मोर्चाचें आनी आजच्या ह्या आंदोलनाचो एकूण आमी एक सार काडपाक शकता. खूब परिस्थिती नाजूक आसा. लोकांक दिसता की हाणें गोंय विकपाक काडलां. गोंय विकपाक काडलां आसतना हे कोणाची पर्वा करना, ते कोणाक आडायना. मोठे मोठे मेगा प्रोजेक्ट येता, लोकांचे जमनी वता, लोकांचे गांव उद्ध्वस्त जाता, न्हंयो, तळी, झरी काबार जाता, शेतां सगळीं गेलीं, लोकांची कुळागरां काबार जावपाक लागलीं आनी बिगर गोमंतकी लोकांचो जो वावर, तांची लोकवस्ती ज्यो तयार जावपाक लागल्या गोंयभरांत, ताचो खूब एक अस्वस्थता लोकांच्या मनात निर्माण जावपा सारको सगळो एकंदर प्रकार आसा. ही जर परिस्थिती निवळटली जायत जाल्यार खूब काही कायदे आज ताचेरय लोक उलयताले की कडक कायदे येवपाक जाय, पूण हे सरकार हाडतशें आमकां दिसना. हेंय लोकांचें रिएक्शन आशिल्लें. सरकारान आतां वेळात जागे जावपाक जाय. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांचेरय खूब लोकांचो राग आशिल्लो. ताणें खंय तरी लोकभावना समजून घेवपाक जाय. सगळ्यो गजाली सहजतेन जर घेतल्यो जाल्यार परिणाम आतां हांव जशें सांगलां तशे परिणाम फुडें पळोवपाक मेळटले. आमी इतलें सांगून हांगा थांबता आनी सगळे गोंयकाराक आमी आव्हान करता की गोंया खातीर उबें रावप ही चूक न्ही. गोंया खातीर कोणीय उबो रावतलो, आपल्या मातृभुमी खातीर, आपल्या राज्या खातीर आनी आपल्या गांवां खातीर लोक उबे रावता ही लोकांची चूक न्हय. सरकारान तांकां तांचे म्हणणें आयकून घेवन तातूंतल्यान उपाय आनी तातूंतल्यान जे मार्ग आसा ते काडपाक जाय. सरकार ते कितले काडटलो हे येवपी दिसांनी आमकां दिसतलें. आमी हांगा थांबता. जर तुमकां हो एपिसोड आवडलो जाल्यार तो तुमी लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा. आनी असोच तुमचो मोग आसूं दी. तुमचे कमेंट बॉक्सान आमच्या तुमी घाला. तुमच्या कमेंटाची आमी वाट पळयतले. धन्यवाद.